हांव वयर सरता आनी म्हाका तेन्ना म्हणलो तेन्ना म्हणलो आनी मागीर तो म्हणले रोड घेवन हातीन आसलो गो आनी तो घेवन तूं वयल्या तूं आपल्याक म्हाका मारतो म्हणलो शिवांशी कळ्ळो तरी आसतना ते पर्सना वयर गेलो पयलीं हे पुरो रगतान होळ पडलो आसा आनी पळय हात धरला ते पळयला मिटींग पळय हे पडलेलो आसा रगता दुखळात तुजे चेडूं ते हय म्हाजे चेडूं वैशाली तेंचे कितें आसले झगडी जाताली तेमी झगडी जाता तीन वर्सां आमी हेचे करतो आमी कोणा सांगून आसले झगडी आशिल्ली मेन आमी तर हांसो निसताले तेंका मारता म्हणटो केसा दोन मारतालो चेड्या नाचो मारले चेड्याच मारला आपल्या कळ्ळें इतले केले तेणें इतले तरी आसतना आमी खूब सहन केले तरी आतां तेजी पंच येवन पयली पंच आनी भयणी येवन तेजी येवन मिटींग घेतली आनी पंचान भयणी जपात आमी घेता म्हण तेणी हे केले पळयता आमी हे घेता जावं घेता म्हणून भयणी दोन भयणी आनी दोन पंच येयले कळ्ळें आणि पयलो तो दादलो कोण आसलो एकलो तेजे नांव खबर ना म्हाका आनी तो रॉड घेवन हातीन बसलेलो आनी तो कोण मेला पळय ती चेडूं तेगे डॅडी आसलेलो थिंगा तोय वयर आसलेलो सो तो मनीस कोणाक सोडना आसलेलो असो पळय तो मनीस आनी इतलेच जाणा हांव आतां ते पुलीस घेवन वयता तेका तेजे हातीन रॉड आसलो हय रॉड घेवन रावलेलो वयर रावलेलो आनी इल्लो अंकल आसलेलो ओतो सो तो सोडना आसलेलो कोणाक हांवें ताका सांगलें राव मातसो ओगी तेन्ना ओगी रावलो मागीर ताणें ओगी रावलो आनी रॉड सायडीक दवरली ताणें तेजे उपरांत पुलिसाक बी फोन करून येयले पुलीस पावले. तुम्ही पळयतात GNH.